प्रवेश गीत एकलोच आमचो सोमी ताचो हांग A13 पेज 6 सोगोट उबी रावया. Ekloच आमचो सोमी, एकूच आमचो भगवान, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाब, पवित्र आत्म्या वरवीं शांतीच्या बांदपासान सगळीं एकूच जावच्या आमकां आपोवन हाडल्या, देखून आमी गायता. Ekloच आमचो सोमी, एकूच आमचो भगवान, एकूच आमचो बावतीस, एकलोच आमचो देवबाब. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. ह्या मिसाचे भेटेंत फावो ती परी वांटो घेवचे खातीर कांय घोडी ओगी रावून आमी देवाचे आनी एकामेकाचे बोगसोणें मागुया. खरीत भाशेन भावार्थाची आकारणी करूंक आमी चुकल्या जाल्यार आमची तशेंच आमचे बरोबर जियेतल्यांची कांय घोडी ओगी रावून तपासणी करुया आनी अशे तरेन आमकां देवाचें बोगसोणें फावो जावंक मागुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंत सदांच वार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थून मागता. सोरू पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को, क्रिस्ता काकलूत को, सोम्या काकलूत को, सोम्या काकलूत को. आयच्या ह्या नव्यानात आमी खरीत भाशेन मागुया. ग्रांद वानेली ह्या वाड्यांतल्या तशेंच माडेल ह्या वाड्यांतल्या भावा भयणां पासत देवान तांचेर शुभ आशिर्वाद घालूंक. तेच बरोबर सगल्या फिरगोजकारांक गोंयचे पोरजेक आनी अख्ख्या संवसारांतले पोरजेक कोरोना पिडेंतली देवान वाटावूंक आमी मागुया. आमची खाजगी मागणी जण एकल्याची मनांत आसलेली ती देवा मुखार ओगेपणांतल्यान दवरुया. प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी भाग्यो निती आंकवार मारयेचे विनवणेन ह्या जिविताच्या दुखांतली आमकां सोडय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां पावय. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. बागियोन पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटी वेलें वाचप. हें तुका बरोवचे वेल्यार हे तुजेशी वेगळीच येतलो म्हूण रावता. पूण म्हाका लांबाय जायत जाल्यार देवाच्या कुटुंबाक कशे भाशेन चलचें तें तुवें जाणो जावचें म्हूण हें आतां बरयता. आमीच हे कुटुंब
जिव्या देवाची पवित्र सोबा. ही पवित्र सोबा देवान उगडापें केल्लें सोत जतनायेन सांबाळटा आनी तिरायेन राखता. आमी भोगतीन वंदितांव तो गुट दुबावेन श्रेश्ठ उत्तम. आमच्या स्वयंबान तो दिश्टी पडलो. आत्मो ताचो साक्षीदार जालो. देवदूतांनी ताका वोन दिलो. विदेशांकूय तो परगट जालो. शेकांशेक प्रितुमीच्या लोकांचो भावार्थ ताचेर आसा तेवलोलो. मोहिमेन ताका उबारून व्हेलो. देवाचें उतर ही देवाचे उडूपकार. आमचो जबाब आपणाक उलो मातोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पूर सोदां लागीं आसा. जबाब आपणाक उलो मातोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पूर सोदां लागीं आसा. सर्वेस्पराच्यो वाटो सगल्योच प्रमाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोन्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मातोल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो माता तांकां सर्वेस्पूर सोदांच लागीं आसा. जबाब आपणाक उलो मातोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पूर सोदांच लागीं आसा. आपल्या भक्ताची खुशी कोत्ता तो ताची बोब आयकोता आनी ताका निवारता. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पूर राखून घेता पूण सगळ्या नश्टांचो तो भस्म कोत्ता. जबाब आपणाक उलो मातोल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पूर सोदांच लागीं आसा. म्हज्या तोंडांत सोदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रचना स्तुती करूं सासना सासनाक. जबाब आपणाक उलो मातोल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पूर सोदां लागीं आसा. सगलीं उबीं रावया. सोमी म्हणटा वाट सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बोगोर म्हजे वरवीं. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy, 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 soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका सोम्या. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयण पावन सोरली. लोकांची खेट आसली देखून ताचे सुरशीं तांकां लागीं येवंक जायनासलें. कोणें ताका अशें सांगलें तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावल्यांत आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हणलें देवाचें उतर आयकोतात आनी पाळटात ती म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणींदो, आयच्या नव्यानाचो विशय जावन आसा मारये भाशेन भावार्थाचे आकारणेंत वांटो घेता हांव तेन्ना जेजूचे शिकवणेचे आमी गोवाय. मारये भाशेन हो जावन आसा एक मुद्दो ह्या विशयाचो. मारये भाशेन म्हणल्यार मारिया जावन आसा रोल मॉडल. भावार्थाची आकारणेंत वांटो घेता हांव तेन्ना म्हणटूच हांगा आसा प्रोसेस, हांगा आसा वावर, हांगा आसा काम. भावार्थाची आकारणी करप
म्हणून भावार्थाची आकारणी करप जावन आसा दुसरो मुद्दो ह्या विशयाचो. आनी तिसरो मुद्दो जावन आसा जेन्ना हे आकारणींत वांटो घेता, वावरांत वांटो घेता, तेन्ना आमी जेजूचे शिकवणेंत वांटो घेतात. हो जावन आसा तिसरो मुद्दो ह्या आयच्या विशयाचो. बरे भशेन आमी ह्या तिनी मुद्द्यांचेर म्हळ्यार बरे भशेन ह्या आख्ख्या विशयाचेर आमी देवाच्या उतराच्या आदारान नियाळ करुया. मारये भाशेन मारयेची जायती आमी खबर आयकल्या, जायती आमी नोयनां केल्यात, जायती शिकवणी घेतल्या. तिणें जें कितें केलें, तिणें जें कितें आपणाच्या जिवितांत सुफोळ करून दाखयलें तें जावन आसा आमकां खेरीत सगळ्या क्रिस्ती भावार्थ्यांक एक उजवाडाची देख, एक उजवाडाचो फोलेर, ती रोल मॉडल. आनी जशें म्हणलां दुसरो मुद्दो, ह्या दुसऱ्या मुद्द्याक ती रोल मॉडल भावार्थाची आकारणी करूंक. आतां कोण भाशेन तिणें आकारणी केली? पवित्र पुस्तकांतले कांय हांव घडण्यो काडटा. पयले सुवातेर एक घडणी आमकां मेळटा लुकाच्या शुभ वर्तमानांत. आमकां दुसऱ्या आव्यास्वरांत ती मेळटा. ती म्हणल्यार जेन्ना दीस भरले तेन्ना मारयेन आपणाची शुद्धी करूंक आनीक जेजूक देव मंदिरांत भेटोवंक, सुपुल्ल्या भुरग्याक देव मंदिरांत व्हरून भेटोवंक ती गेली. ही घडणी सादी पूण भावार्थाचे नदरेन आमी पळोवया. आमकां लेवी शास्त्र हे पवित्र पुस्तकांतलें आमकां दुसरें पुस्तक, थंय आमकां 12व्या आव्यास्वरांत मेळटा. जेन्ना एक भुरगें जल्मता एके ओस्तोरेक ती अशुद्ध, कित्याक रोगत वयता. आनी ह्या अशुद्धांतली तिणें शुद्ध जावपाक जाय, अमकेच दीस भरपाक जाय. जर चेडो जल्मलो जाल्यार 40 दीस, आनी 40 दिसां उपरांत तिणें देव मंदिरांत वचोन आपणाची शुद्धी करूंक जाय. एक मेंढरो भेटोवंक जाय, आनी हो मेंढरो जावन आसा ओम योदनाक, आनी दुसरें म्हणल्यार एक तर कोवडो नाजाल्यार पारवो, तो जावन आसा फारीकपणाच्या योदनाक. अशे 2 भेटवण्यो करूंक जाय आसलेल्यो जेन्ना तिचे दीस भरतात तेन्ना 40 दिसांनी. म्हणटूच हांगा तिच्याच भावार्थाची आकारणीची खोलाय आमकां दिसता. जशें पवित्र पुस्तकांत सांगलां, तोरा हें पवित्र पुस्तक जुदेवांचें, तातूंतलें लेवी शास्त्र हें पुस्तक, तातूंत जें कितें बरयलां तें ती पाळटा. थंय दीस भरल्या उपरांत एके वस्तोरेन देव मंदिरांत वचोंक जाय म्हणलें, ती गेली. कशी गेली? कित्याक पवित्र पुस्तक जाणा आसली, ती वाचताली. थंय हें करूंक सांगलोलें, तें केलें. दुबावा विरयत ती गरीब, थंय आमकां मेळटा जर तुज्यान जायना वो बोकडो दिवंक, जशें म्हणलां ओम योदनाक, जाल्यार गरीब जाल्यार ते ओस्तोरेन एक कोवडो आनी एक पारवो भेटूं येतालो. एक कोवडो, एक पारवो ओम योदनाक एक, आनी दुसरें म्हळ्यार फारीकपणाच्या योदनाक एक दिवपाचो. गरीब म्हणटकूच ताणें गरीब वस्त दिली. म्हत्वाचें म्हणल्यार तिच्या भावार्थाची आकारणी तिणें आपणें केली. पवित्र पुस्तकांत सांगलोलें ते प्रमाणें भावार्थांत खोल आसलोली. जशें कितें सांगलां तें तिणें पाळलें. हें जालें तिच्या जिविताचें, तिच्या समर्पणाचें. आमकां मेळटा जेजूक सुपुल्ल्या भुरग्याक देव मंदिरांत भेटयलो. बेश्टो भेटयलो? कारण आसा ताका? दुबावा विरयत वय. आमकां मेळटा अशेंच सुटकेच्या पुस्तकांत आमकां मेळटा जेन्ना एक मालगोडो जल्मता, म्हळ्यार पयलो भुरगो, चेडो भुरगो जल्मता, त्या भुरग्याक देवाक भेटोवपाक जाय. कित्याक भेटोवपाक जाय? कित्याक जेन्ना इस्रायल पोरसां इजिप्तांत कश्टावताली तेन्ना देवान सोडयली, आनी सोडोवचे आदीं जेन्ना सोडयतालो देव तेन्ना इजिप्तांतल्या मालगोड्या पयल्या भुरग्याक देवान जिवेशी मारली आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक सोडयली. एक घडणेचो उगडास धरून आतां दर एका जुदेव आवय बापायन मालगोड्याक देवाक भेटोवपाक जाय आसलेलो. न्हयच फकत भुरग्याक, मनीस भुरग्याक, पूण जनावरांक पासून एक जर दादल्या लिंगाचें जनवार जालें, पोर जालें, तें पासून देवाक भेटोवंक जाय आसलोलें. हें आमकां पवित्र पुस्तकांतूच मेळटा.
आनी हो कायदो पाळूंक तांणी जेजूक देव मंदिरांत व्हरोन भेटयलो. म्हणटकूच हे कायदे ती जाणा आसलोली, कायद्यांत ती खोल रोंबलोली आनी ह्या खातीर कायदे पाळूंक आनी देवाची समोर्थ पाळूंक तिणें हें सगलें केलें. आनी ह्या खातीर हांव म्हणटा ही भावार्थाची ओस्तोरी. तिणें आपणाच्या भावार्थाची आकारणी केली. तेच बरोबर जेजूच्या जिवितांतलें पयलें पावल देवाक भेटोवपाचें तें तिणें केलें. तुबावयरे तिच्यान म्हणून येतालें म्हाका कित्याक वचपाक जाय, हांव देवाच्या पुताची आवय. तिणें दुबावयरे म्हणून येताले सगल्या वस्तूंच्या भितर हांव व्हडली, कित्याक म्हाका हें जाय ना. सादी आनी सादी इतली की गरीब देखून कोवड्यांची जोडी वेली. जशें म्हणलां होम योजनाक एक आनी समर्पणाच्या योजनाक एक. सादेपण, दुर्बळपण, किरकोळपण तिणें दाखयलें. हांव हांगाच सोंपयना, आनीक कांय घडण्यो आमकां मेळटात. आमकां मेळटा चवथ्या आवेस्वरांत. थंय आमकां मेळटा जेजू नाजारेताक येयलो. आनी जेन्ना जेजू नाजारेताक येयलो तो आपणाचे संवये पोरमोणे उतर म्हत्वाचें संवये पोरमोणे तो देवस्थानांत गेलो. चवथ्या अभ्यासवरांत 16वी ओळींत सावन फुडें आमकां मेळटा ही खबर. आनी थंय तो शिकोवपाक लागलो. संवये पोरमोणे तो नाजारेताक येयलो, जंय तो ल्हान व्हड जाल्लो थंय तो देवस्थानांत गेलो संवये पोरमोणे. ही संवय कसली आमी केन्ना चिंतपाचो प्रयत्न केला? ही संवय जावन आसा तांचो सोनवार पाळपाची, वा आमचे भाशेन सोनवार साबात पाळपाची. एक साबात दीस जावन आसा, म्हत्वाचो दीस जुदेव धर्मांत. 6 दीस वावर कर, 7वो दीस तो म्हत्वाचो दीस विसव घेवपाचो, देवाक मान दिवपाचो. त्या दिसा देव मंदिरांत वचोंक जाय. संवये पोरमोणे संवय कोणें केली? बेश्टी येवंक ना. जंय तो ल्हान व्हड जाल्लो, पवित्र पुस्तक आमकां सांगता, म्हणटूच ल्हान आसलो तेन्ना आवय बापायन शिकयलोलें देव मंदिरांत वचोंक सोनवारा वो साबाताक. म्हणटूच हीच संवय घेवन जेन्ना जेजू व्हड जालो, आपणाचो वावर ताणें सुरू केलो, तो गेलो देव मंदिरांत. जें कितें आवय बापायन शिपलें वो बी रोविलें तें फळ दिसता जेजू जेन्ना वाडलो तेन्ना. हांगाय आमकां दिसता की ती भावार्थाची वस्तू खोल भावार्थांत पवित्र पुस्तकांत रोंबलोली. पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगलां वो जुदेवांक तो कायदो सोनवार तुवें पाळूंकूच जाय, साबात पाळूंक जाय, आनी ती पाळटा. आपणाची आकारणी तिणें केलीच. आनी जसो जसो भुरगो वाडटा तसो हे संवयेंत ह्या पवित्र पुस्तकांत गिरेस्त जावच्या ह्या वाटेर तो आपणाची पावलां मारता. आनीक एक घडणी आमकां मेळटा, आनी ती म्हणल्यार जेजू 12 वर्सांचो आसतना देव मंदिरांत गेल्ले कडेन सांडलो. आमकां कडेन हें खबर आसा, पूण ताचो बॅकग्रावंड कितें आमकां थंय मेळटा. वर्साच्या वर्सा ताची आवय आनी बापूय, जेजूची आवय आनी बापूय जेरुसाल्याक वयतालीं. कित्याक वयतालीं? बेश्टें वचपाक जाय म्हण न्हू. आमकां जो लेवी शास्त्र हें पुस्तक काडी जाल्यार थंय आमकां मेळटात म्हत्वाच्यो परबो जुदेव लोक पाळटाले ते. एक परब म्हत्वाची परब म्हळ्यार पास्कांची परब, दुसरी म्हळ्यार तोंबूची म्हूण परब आसताली, आनीक एक परब म्हळ्यार सातोळ्यांची परब. ह्या परबांक दादल्यांनी, अदी करून म्हत्वाचें म्हळ्यार दादल्यांनी जेरुसाल्यांत येवपाक जाय आसलोलें, देव मंदिरांत देवाक भेटूंक जाय आसलोलें. म्हणटूच वर्साच्या वर्सा हो कायदो जो दिल्लो आसा लेवी शास्त्र 23व्या आवेस्वरांत, तो कायदो पाळून सायबीण माय आनी जुजे देव मंदिरांत वयतालीं, जेरुसाल्याक वयतालीं, खंयी आसूं तीं जेरुसाल्याक वयतालीं. आनी जेन्ना जेजू 12 वर्सांचो जालो तेन्नाय तीं गेलीं, ह्या भुरग्याक घेवन गेलीं. आतां 12 वर्सांचो एज म्हत्वाची. 12 वर्सांचे पिरायेर तांचो धर्मीक कायदो पाळपाचो वो एज तांची सुरू जाताली. म्हणटूच जेन्ना जेजू 12 वर्सांचो जालो जेजूकूय वयलो.
देव मंदिरांत कित्याक कायदो सांगता जेरुजाल्यांत वचोंक जाय म्हणटच भावार्थाची आकारणी हांगाय दिसती पडटा. तांची देवान सांगलां पवित्र पुस्तकांत मेळटा वचोंक जाय वयतात. जे कितें धर्मीक चाली रिती पाळपाक जाय त्यो पाळटात. देवाची शिकवण आसा ती आपणाच्या जिवितांत जियेतात. आनी ह्याच खातीर आयचो विशय आमच्यान म्हणून येता सारको आसा. भावार्थाचे आकारणेंत मारये भाशेन जर आमी वांटो घेतात जाल्यार आमी जेजूची शिकवण पाळटात. तिणें भावार्थाची आकारणी करूंक खूब प्रयत्न केलो हें हांगा थाबें जाता. आपणाच्या भावार्थाची आनी तेच बरोबर तिच्या हातांत घातलेल्या जेजूची आकारणी केली. आतां ह्यो सगल्यो घडण्यो ज्यो ह्या वेळार हांवें सांगल्यात त्यो जावन आसात देवाच्यो, देवाक मान दिवपाच्यो, मनशाक मान दिवपाच्यो. कित्याक जर आयचो विशय काडलो जाल्यार तिसरो मुद्दो हांवें म्हणलोलें, जर भावार्थाचे आकारणेंत आमी वांटो घेतात जाल्यार जेजूचे शिकवणेंत आमी वांटो घेता. आनी जेजूची शिकवण कितें? सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान, सगळ्या तुज्या बळान दुनिया देवाचो मोग करचो. आनी तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. आतां इतलो वगत जें उलयलां तें जावन आसा सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या मनान दुनिया देवाचो मोग करचो. पेल्याचो कितें? होय मुद्दो आमी सायबिणीच्या जिवितांत पळोवं येता. आनी हें घडये आमी जायते फावटी आयकलां. आनी तें म्हणल्यार सायबिणीचें खाल तें जिवीत जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमोणें. ही तिची उतरां. म्हणल्यार हांव एक चाकोन आनी हेच भाशेन जेजून निमाणें जेत्सेमानीच्या मोळ्यांत म्हणलें जावं म्हजें सोबें तुज्या उतरा पोरमोणें. घोडी उतरां दुसरे भाशेन जायत, सायबाय ही काल म्हजे वेली पयस कर पूण तुजी खुशी जावं. हेंच तें जें कितें सायबिणीन मायन म्हणलें जेन्ना ती पयलेच फावटी गोरबे जाली म्हण तिका खबर मेळ्ळी तेन्ना जेजूच्या निमाण्या दिसा, मोरच्या दिसा जेत्सेमानीच्या मोळ्यांत जेजू उदगारता. आवयन घातलोलें बी, खालतिकायेचें बी. कितलें सुभागी तिणें म्हणचें जें कितें आपणें तेन्ना म्हणलोलें बोडव्यान जेन्ना खबर दिल्ली तेन्ना आतां जेन्ना मरूंक येता आपणाच्या जिविताचो योद्ध करूंक वयता जेजू तेन्ना तसलींच उतरां म्हणटा. खरेंच वालोर. आनी हातूंतल्यान हांव म्हणटा हांगा ल्हानविकाय मनशाळ हांगा तिची आकारणी आमकां दिसता. दुसरें म्हणल्यार काना गांवांत. काना गांवांत आमी जाणात सोरो सोंपलो. सगल्यांक घोडये बोवाळ, सोरो काबार. पूण सायबीण माय एकलीच थंय जाणा तेंगेर सोरो सोंपला. उरलोल्याक कितें? आमकां एक घडणेंत मेळो ना, कोणाकूय हेरांक खबर आसा म्हूण. पूण सायबीण माय एकलीच थंय जाणा. घोडये तिणें आयकलें भितर कसलो तरी बोवाळ जाता. एकलीच ती वेता आसतली, जाप काडिनासतना परत येता. उरलोल्यांनी घोडी म्हणलें आसतलें हे बेबद्या येयलोल्यांनी पिवन काबार केलें. हो घोडी ह्या लोकांचो सुबेज लोक येयलोलो, त्या लोकांचो सुबेज लोक येयलोलो. हो घोडी हेजी फामील तसलीच, पिवपाची तेजी फामील तसलीच. हें घोडी म्हणोकूच उरलीं आसत घोडी. पूण सायबीण माय जेजू मुखार वयता, प्रश्न ताचे मुखार दवरता. तूं फकत देवाचो मोग न्हू, मनशाचो. ओग्यापणांतल्यान गेली आनी जें कितें करूंक जाय तें तिणें केलें. घोडी तिका खबर नासलोली त्या वेळार की जेजू आपणाचो पूत इतलो सोरो करतली, 100 दोणां सोरो करतली. पूण कितें तरी तो कोत्तलो हो तिका भावार्थ आसलोलो, आदार कोत्तलो हें ती जाणा आसलोली. आनी हेच खातीर ती गेली. कितें व्हडली घडणी. आमच्यान आनिकूय तिच्या जिवितांतली वस्त घेवं येता ती म्हणल्यार ती एलिझाबेथीक भेट करून गेली. तिच्यान म्हणून येतालें हांव आनी ते फुडें आरे हांव देवाच्या पुताची आवय जावपाची आसा. आतांच बोडवो गाब्रिएल तो म्हाका मेळोन गेला आनी हांव वचों तिका भेट करूं. गोरवान बरो येतालें, मिजाशीन बरो येतालें पूण ना. हें तिचें ल्हानवीक तिका भेट करपाचें मन, सेवेचें मन जेजू घोडी वाडटा शिकलो. असल्यो जायत्यो घडण्यो ज्यो आमकां पयत पुस्तकांत तिच्या जिवितांत आमकां घडलेल्यो मेळटात. त्यो जावन आसात आमकां पॉयंटर्स की तिणें आपणाची आनी आपणाच्या बरोबर आसलेल्या पुताची भावार्थाची आकारणी केली. आनी जेन्ना ही आकारणी केली तेन्ना आमी म्हणूं येता तिणें
जेजूचे शिकवणेंत खरेपणी वांटो घेतलो. खंयची शिकवण ती? जशें आतां पडला, सगळे तुज्या काळजान दुनिया देवाचो मोग करचो आनी तूं तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करचो. सायबीण मांयचें उदाहरण आमी घेतलां. इतल्यो वस्तू नियाळ केल्यात. आमच्या जिविताचें कितें? आमच्या जिविताचें कितें? आमच्या भावार्थाची आकारणी हो प्रश्न आतां. तिणें आपणाच्या भावार्थाची आकारणी केली पवित्र पुस्तकांत. तांच्या ती खोल रोमलोली चाली रितीन, धर्माच्या चाली रितीन ती सारकी चोरमलोली, घट रिगलोली. फावंडेशन बरें आसलेलें. आमचें आसा? हो प्रश्न आयच्या ह्या नव्यानाक हो उलो आमकां. आनी तेन्नाच ह्या नव्यानाच्या ह्या विशयाक अदीक म्हत्व आनी अदीक वालोर मेळटलो. आनी आमी खरेपणी म्हणूंक शकतले आयज आमकां सायबीण मांयक उलो केला. म्हज्या जिविताची देख घे आनी म्हज्या जिविताची देख घेवन तुजी आनी तुजे बरोबर आसलेल्या कुटुंबाची व वांगड्यांची बरे भशेन भावार्थाची आकारणी कर. आनी तेन्ना मागीर म्हूण हांव जेजूची शिकवण जियेतां. आनी खंयची शिकवण ती? जशें म्हणलां, सगळ्या तुज्या काळजान दुनिया देवाचो मोग कर आनी तूं तुजो मोग करताय तसो पेल्याचो कर. मोगाळ बाबणींदो, खरीत भाशेनी आव्हान जिवंक कृपा आमी मागुया. तितलें सोंपें न्हू, अवघड. पवित्र पुस्तक पयले फावटीर वाचूंकूच अवघड, ताचेर नियाळ करूंक अवघड आनी नियाळ करून तें जिवितांत लावूंक त्याहून भोव अवघड. आयची परिस्थिती, आमचें चिंतप, वेगळे वेगळे तरेची मनशां, जाणटी नेणटी, कोण कडेन दुयेंत आसतलो, कोण कडेन फिरफिरो आसतलो घरांत, कोण कडेन शापोदेर आसतलो, कोण कडेन आनी कसलो आसतलो. ह्या दिसांनी आनीक वेगळे तरेचें आनी वातावरण. दारां बंद करून भितर राव, घरांत भितर राव. कोणाची कडेन सर्वीस गेली आसतली, कडेन येणावळ ना कांयच घरांत, आनी वेगळे वेगळे तरेचे प्रश्न आसतले. हांगा अदीक आमी ही चॅलेंज कशी पळोवं येता. कितलो भावार्थ आमचो खोल आसा, कितलें आमच्या पवित्र पुस्तकांत जिवीत रमलोलें आसा, कितलें आमी आमच्या जिविताची बुन्याद ह्या पवित्र पुस्तकाचेर आनी आमच्या धर्मीक मुल्यांचेर बांदलेली आसा. देवान आमकां नियाळ करूंक, जिवीत फुडें व्हरूंक आदार दिवं. आमेन. काय आमची मागणी देवा मुखार दवरून आमच्याच भावार्थाची बरे भाशेन आकारणी करूंक आनी जेजूची शिकवण बरे भाशेन जियेतली क्रिस्ती पोरजा आमी जावंक आदार आमी मागुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपली खासगी भावार्थाची आकारणी चालू दवरूंक आनी आपले पोरजेच्या भावार्थाची आकारणी करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी धर्मामध्ये एकवट, मोग आनी एकचार हाडटले येवजण्यो घडोवन हाडूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. आमा क्रिस्ती भावार्थ्यांनी आपली क्रिस्ती भावार्थाची आकारणी चालू दवरूंक आनी हे तरेन जेजूचे शिकवणेची पुरबेवंत गोवाय जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. कोविड-19 पॅन्डमीक हे पिडा बेगीनूच नोपोत जावंक, वासीन सोदणारांक बेगीनूच येस मेळूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जेजूच्या नांवान बापा, हे मागणी करता तुका. सुर्गीच्या बापा, आमची मागणी दोयेन मानून घे आनी तुजे कुशे प्रमाणे ती आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. दाना तयारीच्या वेळार गीत तुझ्या पवित्र दोड्या मुखार C37 पेज 44.
तुझ्या पवित्र दोळ्या मुखार बाबा इगोचुनो नवो जेजू निर्मळ बोळगो तुझो उड्या भितर लिता बोल्यो तशी जेजू सोवे सोगली किरकोळ पातकी भुरगी तुझी गोवाच्यो कोळयो आमी उदकाचे थेंबे आमी जेजूचे साने आमी जेजूचे साने आमी. म्हज्या मगाळ भाव भयणींनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जामून मागात. हे तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आख्या पवित्र विचाराक सुरवेस्पोर मानून घेव. देवा आमच्या सुरगीच्या बापा, मनीस जाल्यार तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार माये थावन जुल्म घेताना तिचें आंकवारीपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतलेल्या मनशा सोयबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशें आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सुरवेस्पोर तुमचें सोवें आसूं. तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरू पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्वताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. निती आंकवार मारयेक आमी नोमान करतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिताव, तुजी किर्ती परगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपीन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासनीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन दिवदूत आनी सुर्गीचो सगलो दोलबार तुजी थोर महिमा वाखाणटात. तांचे सांगाती आमचे हिताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायतां. Powi, dolbaranco sorvesos put. Powi, dolbaranco sorvesos put. Surgani संसार बोझल्या, Surgani संसार बोझल्या, Usorgi, tuka Sorvesporacina, Sorvesporacina, बापा, खरोच न्हू पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागतां. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरण सुसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो.
ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारोवतेलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गूढ पोरगो उठूया, तुझ्या कुर्सावरी पुनर्जीव मृत्यूला वरवी तुवें नवे आमकां सोडोयली सोंप्या. संसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यात त्या आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुज्या परजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची ही दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुजे, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सूर पदवीदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमेन. आमच्या सुरुंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले मागणे बराबर आमी म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गींच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताल्लेन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोरू पातकांतली सुटोय आनी सोरू आकांतांतली वाठाय. कित्याक वाजवपी पोरवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणां. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणां. आमेन. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे इश्टे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकृत कोर. देवाचे इश्टे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकृत कोर. देवाचे इश्टे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
está novo mundo, está tão solo, chịu đau Giêsu chỉ cứu, đã chết chỉ vì rogo, mà varta chết đau lệ, angkatu di Giêsu. Duka volong boku, angkat sakui Yesu, mawar tace dole, angkat di Yesu, duka volong boku, angkat sakui Yesu. जेजू अमृत आमच्या जिविताचो, तोच आमचो कुंवर, तोच आमचो देव. ताचो मोग ह्या वेळार आमी अनुभवुया. जरी आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान घेवंक घडना, ह्या वेळार हे मागणें करुया, जेजूक आमी अनुभवुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्तां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. कोनवाळ्या बापा, बागयोत आंकवार मारीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सुर्गीच्या जेवणान दादोशी केल्यांत देखून आमी संतोश बरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता. तेच आंकवार मायेची देव घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं. आनी सूर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वडोवकार.
Ojca Deva Baba, Povodňa Putra Jezu, Borobuр Povitratmya, Samsar ko Bomanstasna. भाग्यवान देवाचे माये मेरचे साहेबिणी आमचे पासून माग Jesus basaila te amka favosangcha. प्रार्थूया खाकुतारा देवा आमी बोस्कोत भुरगीं तुजी दुगनायचे दिसाचे पुताचे वयचो उगडास कोत्ताना तेचे विनोणेन आमचे असोकतायेन आमकां बोल दी म्हूण आमच्या खोट्टेपणांतली आमकां सुटोय म्हूण जे लागीं आमी विस्वासान मागताव तेच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं देवाचो दर्शनां काल आमचे ताय आसूं आयज आमचे माडेल आनी ग्रांड वानेली भाव भयणांनी नव्यान करून भेटयलां आनी बरे भशेन तयारी केल्या खूब काम केलां तांणी आमचें देव मंदिराची सफाई बी करून तांणी सायबीमायेक आपली भेट केल्या जाय तो तांचेर सायबीमायेचे मेत्रे सायबींचे विनवणेन आशिर्वाद पडो म्हूण आमी मागता आनी पडटलोच फाल्यां विलानोवा तोळोय आनी पिकेन वानेली नव्यान भेटयतात आनी उपरांत निमाणें विल जातलें आंब्याशीर आनी पातळी गेलें Swa